नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन मध्य प्रदेश आनी ओडिसाच्या 5 दिसांच्या भोंवडेर गेल्यात. आयज त्यो इंदोर विमानतळार पावल्यो आनी थंय मध्य प्रदेशाचे राज्यपाल मंगूभाई पटेल आनी मुखेलमंत्री डॉ मोहन यादव हांणी तांकां येवकार दिलो. इंदूर सावन राष्ट्रपती बेतूल हांगासर प्रवास करून प्रजापिता ब्रह्मकुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालयान आयोजीत केल्ल्या आध्यात्मीक जागृताये वरवीं आदिवासी समाजाचे सशक्तीकरण ह्या कार्यावळीक हाजीर रावले. आदिवासी समाजाक सशक्त करपाचो हेत आशिल्ली ही परिशद फकत प्रदेशा खातीर न्हय तर पुराय देश आनी समाजा खातीर म्हत्वाची अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी मेळाव्याक संबोधीत करतना सांगलें. भारताचे सांस्कृतीक दायज नव्यान उर्बेन सांबाळून दवरतात, मनयतात आनी मुखार व्हरतात अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सांगलें. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें की विरासत भी विकास भी ह्या दृश्टिकोनाच्या मार्गदर्शना खाला पोरण्या वस्तूंक परतून हाडपा सावन आध्यात्मीक आनी तीर्थयात्रेची मुळावी बांदावळ घटमूट करपा मेरेनचे यत्न भारताच्या कालबाह्य परंपरे कडेन लोकांक परतून जोडपाक लागल्या अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी म्हटलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां की योग भारताच्या आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक वारशान रुजिल्लो आसून सीम ओपून संवसारभर पावला. केंद्रीय आयुष मंत्री प्रतापराव जाधव हांचो एक लेख सोशल मिडियाचेर शेअर करतना प्रधानमंत्र्यांनी हें विधान केलां. आयज संवसारभर योगाची परब मनयतात, हातूंतल्यान कालबाह्य परंपरेची नवी कदर दिसून येता अशें श्री मोदी हांणी सांगलें. अन्न सुरक्षा सुनिश्चित करपा खातीर फकत शेतकी उत्पादन चड न्हय तर शास्त्रीय सांठो आनी अन्नधान्याचें कार्यक्षम वितरण करपाची गरज आसा अशें गिरायक वेव्हार आनी अन्न आनी भौशीक वितरण मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी आयज सांगलें. आयज नवी दिल्लींत भारतीय अन्न महामंडळाच्या एका कार्यावळीच्या उक्तावण सुवाळ्यान ते उलयताले. तंत्रगिन्यान आनी डिजिटलायझेशन हाका लागून भौशीक वितरण वेवस्थेंत बदल जाला आनी अन्नधान्य वितरणांत पारदर्शकता घटमूट जाल्या अशें तांणी नदरेक हाडून दिलें. आयज ऑटिस्टीम अभिमान दीस मनयतात. हो दीस ऑटिस्टीक व्यक्ती खातीर अभिमानाचें म्हत्व अधोरेखीत करता आनी ऑटिझमाक एक दुयेंस न्हय तर एक वेगळेपण म्हणून समजून घेवपाक उर्बा दिता. मान्यता, प्रतिनिधित्व आनी सुदारणा ह्या 3 मुखेल स्तंभाचेर ऑटिस्टीक अभिमान दीस 2026 हे मुख्य विशय केंद्रीत आसात. सर्वोच्च न्यायालयान आयज देशभरांतली रानां आनी सैमीक परिसंस्थांचें संरक्षण करपाच्या गरजेचेर भर दिला. झारखंडासारख्या राज्यांकडेन समृद्ध सैमीक साधनां आसून तांचें जतन करप गरजेचें आशिल्ल्याचें निरीक्षण न्यायालयान नोंदयलां. सरन्यायाधीश सूर्यकांत हांच्या अध्यक्षते खालच्या खंडपीठान राना वाठारांत फातर खणकाम आनी स्टोन क्रशराबाबत झारखंड उच्च न्यायालयाच्या आदेशाक आव्हान दिवपी झारखंड राज्य प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दाखल केल्ल्या याचिकेचेर सुनावणी करतना ही टिप्पणी केल्या. खेळ ICC बायलांच्या T20 विश्वचषक सर्तींत आयज भारतीय वेळा प्रमाण रातीं 11 वरांचेर लिंड्सचा हेडिंग्ले हांगा वेस्ट इंडीज आनी स्कॉटलंड ह्या पंगडां मदीं खेळ जातलो. हाचे आदीं ह्याच मैदानाचेर अ गटांतल्या मॅचींत भारतान नेदरलँड पंगडाचेर 95 धांवड्यांनी जैत मेळयल्लें. हवामान फुडल्या 4-5 दिसांत तेलंगणा, ओडिसा, झारखंड, बिहार, छत्तीसगडांतल्या आनीक कांय वाठारांनी मॉन्सून पावस आनीक फुडें वचपाची परिस्थिती आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. IMDच्या म्हणण्या प्रमाण आसाम, मेघालय, उपहिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा फुडले 4 दीस खूब व्हड पावस पडपाची शक्यताय आसा. फुडले 2 दीस अरुणाचल प्रदेश, बिहार, नागालँड, मणिपूर, मिझोरामात, त्रिपुरा, ओडिसा, तामिळनाडू, पुंडुचेरी आनी कराईकल ह्या वाठारांनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो अदमास हवामान खात्यान सांगला. फुडें दिल्ली, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, छत्तीसगड, हरियाणा, चंदीगड, मध्य प्रदेश, मराठवाडा, ओडिसा आनी उत्तर कर्नाटकांत सोमार मेरेन गडगड आनी जोगला पडपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 8:40 आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या